on account of rising thefts of gold. My advice to our people in this small video: do make sure you take care of yourselves and avoid any loss to yourselves or your family members or even attacks in an attempt to snatch or rob gold or ornaments. MLA Carlos Ferreira. आज भांगराचे चोरी जाते आमी दिसान दीस आमी आयकतात आनी न्यूज येता. आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी नॅशनला आर्काड्या सायडीन थिंगा फुडें एक बायल भाजी विकताली तिजे भांगार नाच केले. मागीर बास्तोरा आमचो रायकार फॅमिली आहात ते तेगे गो बायल वयताले तेंगे थांबयले तेंकां आनी सांगले ते पुलीस म्हूण दाखोवपाक गेले आनी तेंगे भांगार चोरूंक गेल्ले चोरले. स्ट्रेटेजी कितें आशिल्ली, तिसरो मनीस आयलो तेकाय थांबयलो, तेकाय सांगलें तेगे डॉक्युमेंट आनी कितें काड म्हूण आनी तेका तेणें काडलें आनी दाखयलें देखून हेंकाय दिसलें हे पुलीस म्हूण. हे हिंदीन उलयताले. तें फर्स्ट वॉर्निंग येवपाचें मनान की हे गोंयकार न्ही आनी पुलीस न्ही म्हूण पुलीस म्हूण न्हेसोवन हो पुलीस CID म्हूण दाखोवन हे लोकांचे चोरी केली. आतां सोदतात ते मेळटले म्हूण आमी रावतात. पूण आयज आनीक एक आमकां मॅसेज आयली काणका पासून चोरी जाली म्हूण. चेन स्नॅचींग म्हणलें. दुसरें स्नॅचींग नाशिल्लें, बरें करून उलोवन भांगार काडले आनी दिले. पूण आतां हांव कित्याक म्हणटा की लोकांनी कॅर घेवपा जाय. शेटे वाडोवन पासून आमचे शेटे वाडो म्हापशा भांगार मागले तेन्ना ती बायल भितर धांवली. ती धांवली देखून ती लकी आशिल्ली की तिगे भांगार गेलो ना म्हूण. म्हजी मागण्यांक सगल्यांक मातशें हे दिसान कॅर घे. तूं बाजारांत वयत जाल्यार नाजाल्यार तूं कितें विकूं सोद जाल्यार तूं भांगार घेवन बसनाका. कोणू तुगे भांगराचें कितें म्हणलें जाल्यार तुगे कितें कार्ड म्हूण दाखयल्यार डॉक्युमेंट कितें मागले जाल्यार तूं रोखडा टायम काडनाका. फोन घे आनी तुगे कोणा लागीं आतां सोयऱ्याक भावाक भयणीक नाजाल्यार फ्रेंडाक बेगीन फोन मारात. तुका नंबर मोनान येना जाल्यार 100 डायल करात, पुलिसेक आपोयात बेगीन आनी तूं उलोवपा लाग, रोखडें उलोवपा लाग कित्याक ते पडोन वयतले. नाजाल्यार तुका नागोयतले. तुका कोण जाणा गँग येयले जाल्यार तुगे चोरून वयतले. देखून हांव सगल्यांक फकत आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही सगळे गोंयकाराक आनी गोंय लोकांक सांगता की मातशे जागे जावात, कॅर घेयात. कोणें कितें मागलें जाल्यार डॉक्युमेंटूय मागले जाल्यार कोणाक दिवपाचें न्ही. पयलीं डॉक्युमेंट स्टार्ट करतले मागीर तुगे भांगार खातले. थोडे डायरेक्ट भांगार मागतात. ते कोण भांगार चोवपाक ते कोण न्ही, ते फकत चोर. सो एश कोन्न आमचें आमगे फॅमिलीक प्रोटेक्ट करूं जातलें. आनी मातशी मॅसेज व्हायरल करात कित्याक लोकांक सांगपाक कोणू आयले जाल्यार कितें मागपाक डॉक्युमेंट ओ भांगार ओ कितें सांगलें जाल्यार कांय पातें नाका. तुगे कोणाक बेगीन कोणा आहा तो तेका फोन करात. मोनान नांव येना जाल्यार 100 मारात तुमी, पुलिसे आपोयात आनी उलोवपाक स्टार्ट करात. कित्याक एक पाटी तुगे उलोवप स्टार्ट जालें तुगे लोकेशन रेकॉर्ड जातलें आनी पुलीस येतले ओ पडोन वयतलो.